म्हजें नांव लिया रॉड्रिगीस, गांवान राय दिवाडेचें। म्हजे कवितेचें नांव गोंयचो शेतकार, बरोवपी बाब इनासियो कायतानो डायस, गांवान सोनरवाडो राय। गोंयचो शेतकार। पावसाच्या दिसांनी गोंयचे शेतकार आपल्या शेतांनी घेवन ती खोरी आपल्या हातांनी देवा लागीं मागतात पावस घसघशांनी, देवा लागीं मागतात पावस घसघशांनी। पावसान करतोच घात, आपल्या कपलार मारतात हात, देवा तुवें कितें केलें कात, पाव रे सायबा म्हणून रजार करतात, पाव रे सायबा म्हणून रजार करतात। पावस परत येतोच ते नाचतात, देवान तांचें मागणें आयकलें म्हणून सजमतात, कुशालकायेन देवाक आर्गां दितात आनी शेतांतलें काम परत सुरू करतात, आनी शेतांतलें काम परत सुरू करतात। देव बरें करूं।